Welcome back to Ingua News. Veteran athlete Perpetua Fernandez of Kankona, fondly known as Kankona Express, delivered an impressive performance at the National Masters Athletic Meet held in Goa. Competing in 80-plus age category, Fernandez won gold medals in 100-meter and 200-meter sprint events and secured silver medal in the relay race. Her achievement earned praise from the sporting fraternity and once again showcased her dedication, fitness, and passion for athletics. Her success continues to inspire athletes of all ages across Goa and beyond. मागीर सगळे जण जेन्ना 60 वर्सां पुराय जाता तेन्ना सगळे घरा कडेन बसता आनी तुवें उलटें सुरू केलें घरांतल्यान भायर सरलें आनी खेळपाक सुरू तें उलटें अशें कशें तुमच्या मनाक आयलें विचार की आपूण भायर सरपाचें वॉट्सॅपाचेर सिनियर सिटीजन म्हणल्यार कितें आसता. सिनियर सिटीजन घरान काम करले घरान म्हणल्यार कितें आसता, सिनियर सिटीजन खंय तरी भायर सरपाक जाय. घरान रावल्यार कितें आसता, जेयले हायले न्हिदले तांकां कितें प्रेशर वाडटा जावं कोलेस्ट्रॉल जाता. ताका लागून हांव म्हज्या लायफ म्हाका खेळपाचें हें उमेद आहली. मागीर तितून हांव भितर सरलें. सिनियर सिटीजन फोरमाक जॉयन जालें. फातोड्डात स्पोर्ट्स आहलो, फातोड्डात गेलें. 3 हांव शॉटपूट 100 मीटर आनी ट्रेस बॉल 3 हांव ट्रॉफी जिखलें. थिंयसान मागीर म्हाका सिलेक्शनाक गेलें. सिलेक्शनाक सिलेक्ट जालें. मागीर थिंयसान चायना, श्रीलंका, मलेशिया सगळे वचून येयलो आनी म्हाका उमेद जाली की हांव हें फुडें व्हरतलें काणकोणाक अशें म्हणून म्हाका दिसलें. जायत्या लोकांक हांवें सांगलें फुडें सरा आमचें काणकोण वयर काडून दवराय. सिनियर सिटीजन व्हरी पूण जाणटी पूण जाणट्यांनीच तरी कितें तरी केल्यार आलोर आसा. नेणटी तुमची फटाफट नेणटी येतली हें तरी सांगलें. पूण कोणें कानार मनार घेवं ना. थोडी आमी एक 5 जाणां पयर आमी ऑल इंडिया आमगे गोंया आमी थारलें. 5 लोक गेलो. हांव एक सिनियर सिटीजन आनी दुसरे हाती 45 पंदरा. आनी आमी एक काणकोणची अशी म्हणून आमी एक नांव व्हडलें. केन्ना केन्ना अशें जाणटो मनीस घरांतलो भायर वयता किंवा सामको धाकटो भुरगो घरांतलो भायर वयता तेज्या वेळाचेर घरांतली बाकीची फॅमिली आसा ती मातशी भिता अरे ही जाणटी म्हूण भायर सरता किंवा नेणटी भायर सरता म्हणून. तेन्ना तुगे फॅमिलीचो सपोर्ट किंवा तेंगे पळोवपाचें मत कितें आहलें? चेडो आसूं सून आसूं म्हाका फूल सपोर्ट आहलो फॅमिलीचो चेड्याचो. आनी कित्याक पेपरार येयलें सिलेक्शन येयलें मागीर तूं वच. म्हज्या मनान अशें जालें हांव वचना अशें म्हणून. पूण हांवें चिंतलें भुरग्यांनी वच म्हणल्यार म्हणजे हांव गेलें फुडें गेलें. दुसरो म्हणल्यार मायना तूं हा तूं वच गे तूं वच भिनाका वच म्हणल्यार हांव गेलें आनी मागीर थंय सिलेक्ट जालें. थंयसान मागीर हांव सगळ्याक गेलें. तेंचे हेजेर फॅमिली सपोर्ट आसल्यार सगळें जाता. आतां फॅमिली कितें भिता एक जाणटो मनीस गेला तो पडलो ताका कोण पळयतलो, ताका कितें जातलें, ताका कोण काडटलो हें चिंतता. फॅमिली चिंतता तें चिंतप ना. तें पडटा तें देवा हातीन आसता. पूण आपणान फुडें फॅमिलीन ताका सपोर्ट करूंक जावो तूं वच. हें उतर फॅमिली मेळ्ळ्यार कोणूय फुडें सरोंक शकता. आयज मेरेन तुका सरकाराचो सपोर्ट कितें काय मेळ्ळा केन्ना तुका कसलो? ना सरकारान म्हाका कांयच सपोर्ट अजून कांयच मेळूंक ना. सध्या सरकार जाणट्यांक अशी मदत करूंक जाय ते अशें हेल्प करूंक जाय आनी वुमन्स एम्पावरमेंट म्हणटा खुबश्यो गजाली करता आनी जर तुजे सारकेल्ल्या जो हातपाय धडपडटा त्या मनशाक सपोर्टूच मेळना जाल्यार हें तुका सारकें दिसता. तुजें मत कितें? तुजें मत सरकारान कितेंय तरी मातशें घेवपाक जाय अशें दिसता म्हाका जाणटे मनशां खातीर. हें एक स्पोर्ट्स म्हणल्यार कितें आसता ल्हान भुरग्यां पासून ताका एक उमेद आसता. जाणटी वयता आनी आमी वयतलीं फुडें अशें म्हणून त्या भुरग्यांक लागून तरीकूय फुडें वचपाक जाय. हांव जायत्या भुरग्यांक सांगता तुमी काणकोण आमगे वयर व्हराय कशेंय करून स्टडी बी कराय शिकोवपूय कराय तशेंच हितूंकूय जॉयन जाय. काणकोणचो आमदार हो खेळा मंत्री आसा आनी तुमी आज स्पोर्ट्सान इतलें जबरदस्त कामगिरी केल्या. तेणी तुमकां येवन मेळ्ळो, तुमकां फोन केलो, तुमची वासपूस केली, तुमकां कॉंग्रेच्युलेशन अशें कितें म्हणलें, अशें कितें जालां बीन? ना असो तशें कितें जालां तुज्या नशिबाक घडलां? ना. आयज तुमी हांगा मेळपाक कित्याक मेळ्ळां आनी कोणाक मेळपाक कशें कितें? आयज आमी मेळपाक येयला ती आमची काणकोणाची गोल्डन लेडी काणकोणा एक्सप्रेस म्हणजे वळखता जी आयर्न लेडी नॉन स्टॉप. म्हळ्यार काणकोणा एक्सप्रेस आमकां कित्याक म्हणल्यार ती वयाच्या 82 वर्साचेर आनीक तुगेले हांव देवा कडेन मागता आनीक 10-15 वर्सां म्हणल्यार ती म्हाका दिसता अशीच मेडल हाडटली. पयरूच तेणी चॅम्पियनशिपाक आमची 3rd नॅशनल वुमन्स मास्टर चॅम्पियनशिपाक ताका 3 अवॉर्ड मेळ्ळा.
आणि ती बीन 2 गोल्ड आणि 1 सिल्वर. तुम्ही पळोवंक शकता तेजी फाटल्याच्यान ज्यो ट्रॉफीची लायन लागलेली आहा, तिच्यो मेडल्स आहा, मोर दॅन 50 मेडल्स. हे अवघ्याक तेणी तेजी रिटायरमेंट जातकीर आफ्टर 60 आणि आयज तिका 82 वर्सां, म्हळ्यार एक 22 वर्सां हे काळखार ही इतल्यो अवॉर्ड तेणी कमयला. म्हणटकीर आमी आयज स्पेशली तांकां कॉंग्रेच्युलेट करपाक येयला आणि तेंचो एक भोवमान करपाक येयला की आमी काणकोणाक एक आमचो सौभाग्य, आमी सौभाग्य म्हणून मानता की आमची परपेच्युआ आंटी आमचे हेतून ह्या काणकोणच्या हेतून जल्माक येयली म्हणून, की ह्या हेतून तेणी नॅशनल इंटरनॅशनल सगळी अवॉर्ड ताका मेळ्ळा. पूण ताका आमची एकच खंत भोगली जेन्ना तेमी एक्सप्रेस केलें की काणकोणाच्यान तांकां स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटांतल्यान तांकां खंयचीच मदत मेळना. असले हांकां जेन्ना आमची एक सिनियर सिटीजन आमची महिला सशक्तीकरण जेन्ना आमी म्हणटा त्या महिलांक आमचो हातभार लावपाचो कर्तव्य. पूण खंय नाल्यार खंय हेंच्या गव्हर्मेंटान आनी स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान रेकॉग्नायज केलें ना. पूण तरी आसतना आमी एक तांकां भोवमान कितें केलो की एक काणकोणा न्ही गोंयभर तुमच्या माध्यमांतल्यान गोंयभर न्ही तर आख्ख्या वर्ल्डान पावोवन दी की तेमी बी अशें तेमी कार्य केल्लो आहा तो रिकॉग्नायज जावंकूच जाय. त्या अर्थान आमी आयज तेजेडेन येयला आनी आमचे थोडो बारीक आमचे हेतून जसो आमचे हेतून जातालो आमी बारीकसो तेंचो भोवमान केला. तुमकां कितें दिसता गव्हर्मेंटान कशा तरेन रिकॉग्नायज करपाक जाय आशिल्लें? पळय म्हाका दिसता जेन्ना एक ती इंटरनॅशनल खेळोन येता, नॅशनल खेळोन येता, स्टेटीक येता, जाल्यार ताका मिनिस्टरान ताका रिकॉग्नायज करून ते खंय तरी एक बाबा ताका मानाचें हें तुगेलो सत्कार जावं ताका आनी खंय तरी रिकॉग्नायज करूंक जाय. कित्याक आयज ती एक आमची एक प्रेरणा जावन आहा आमकां एक मुखार सरपाक आनी एक जाणटेल्यांक जावं आफ्टर 60 जे रिटायरमेंट लायफ म्हणटा सुशेगाद न्हिदपाचें तेणी आफ्टर 60 दाखोवन दिल्लें आहा की ना एक वेगळी लायफ जगोंक जाता, एक वेगळे उमेदीन जगोंक जाता लोकांच्यान आनी एक आमकां इन्स्पिरेशन एक यंग जनरेशनाक की इतल्यो अवॉर्ड समज ती 20 वर्सांक करूं जाता जाल्यार आमच्यांनी भुरगीं आसून आमच्यांनी कित्याक करूंक जायना. तेणी एक लास्ट टायम जेन्ना ताका सत्कार आमचे एक भोवमान केल्लो तेन्ना एशिया कप तेन्ना ताका नॅशनलांतल्यान ताका एक फर्स्ट प्रायज फावो जाल्लें, गोल्डन मेडल फावो जाल्लें. तेन्ना आमी ताका हें केल्लो तेणी एक एक्सप्रेस केल्लें की काणकोणा भितर ग्रावंड आसचे जेणे करून तुगेलो प्रत्येक गांवचो भुरगो खेळपाक मुखार सरचो. काणकोणा भितर वॉकिंग ट्रॅक आसचे जे आतां हायवेचेर वॉकिंगाक वता ते तुगेलो खंय तरी वॉकिंग ट्रॅकाक सिनियर सिटीजन ते खंय तरी तुगेले एक कडेन येवन सांजे मागीर तो एक बरी एक्सरसायज जावं म्हणून. पूण आयज खंय नाल्यार खंय तांकां दूख जाता म्हूण तेमी सांगलां की अजून पर्यंत कांय जालें ना, अजून पर्यंत एक ग्रावंड कंप्लीट जालो ना, अजून पर्यंत वॉकिंग ट्रॅक जालो ना. आमची एक मागणी आहा सरकारा कडेन की असले सिनियर सिटीजन जेंकां उमेद आहा कितें तरी करपाची तांकां तुमी एक ग्रावंड प्रोवायड करून दिवचो, वॉकिंग ट्रॅक करचो जेणे करून सांजे मागीर तांकां जे आयडल बसता त्या लोकांक खंय तरी भायर सरोन कितें तरी एक्टिविटी करपाक मेळची. ही आमची माय काणकोण एक्सप्रेस ही पयलीं गव्हर्मेंटान नर्स आशिल्ली. जेन्ना रिटायर जाली तेन्ना तिणें स्पोर्ट्सान लक्ष घालें आनी स्पोर्ट्सान तिणें आपलें बरें नांव मेळयलें. पूण आमचें दुर्भाग्य अशें की आमचे काणकोणान स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसात जावं व्हडले व्हडले पॉलिटिशियन आसात पूण आयज मात तिका कोणेंच नोट केलें ना किंवा तिगे घरा कडेन येवन एक शुभेच्छा तिका दिली ना. पूण आमचे काणकोणचे कावन्सिलर शुभम बाब एक वर्सा पयलीं ताका अभिनंदन करपाक हांगा आयिल्ले आनी ते आयजूय आयल्यात आनी तांणी ताचो सत्कार केल्लो आसा. जेन्ना पॉलिटिशियन किंवा आम आदमी घरा कडेन जेन्ना सत्कार करता तेन्ना जे मेडल मेळत ताचे पुरेपूर फायदो जाता. कारण कोण तरी घरा कडेन आयलो की एक उमेद अशी येता. पूण आमचे सरकार जावं सरकाराचे मनीस जावं काही व्हडले पॉलिटिशियन अजून म्हळ्यार हांगा पाविल्ले नासल्यान लोकांनी खंतूय केल्या आनी आमकांय बी खंत दिसता खरें मात तांणी येवन तिका एक हात तरी दिवचो आशिल्लो पूण तें सुद्दां केलें ना. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुकाळकार काणकोण.